Margao Municipal Chairperson Girish Borkar has called a special meeting to ensure safety during the Damodar Saptah festival and aim to bid last year's 1.4 crore revenue. Councillor Yatin Kamulekar raised concern over the illegal construction and urged urgent talks with PWD and PDA on enforcement. मिटींग घेवपाचें कारण म्हणजे तुमी जाणा आसतले जे फाटी लयराईची जात्रा जेन्ना जाली तेन्ना स्टॅम्प पॅडिंग जालें आनी आमचे 8-10 लोक मरण येयले म्हणून ते खंय ना खंय मागीर इवन RCBचे जेन्ना क्रिकेट IPL जाली तेन्नाय थंय 12 लोक ते मेले म्हणून ते खंय ना खंय ती दुर्घटना घडपाक जायना म्हणून आयज आमी तो पॉयंट काडलो आनी इन एडवान्सूच सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिशलांक घेवन एक मिटींग करची म्हणून बेगीनचे बेगीन करची आनी कितें कितें आसतलें आनी कशें तसलो हें जावपाक जाय इन्सिडंट जावपाक जायना म्हणून आमी सगळ्यांक घेवन ती ऑफिशियल मिटींग घेतले हो बरो सप्तक हो करचो अशें आमी हें केल्लेलें आसा. सेकंड थिंग आमी रेकॉर्ड ब्रेकिंग म्हणजे तुमकां सांगलेलें लास्ट टायम आमी 1,12,00,000 केले तेच्या पयलीं आमी 98 केले 2 लाखाक कमी पडले पूण हेच्या पयलीं केन्ना जावंक ना. हेच्या पयलीं 50 ते 60 लाख जाताले आनी तेच्या मागीर जायना पूण हो आमी आमचो प्रयत्न जो आमचे सगळे नवे कावन्सिल आमचो स्टाफ आमचो चीफ ऑफिसर मेळोन लास्ट टायम हे जो आमी रेकॉर्ड ब्रेकिंग कलेक्शन केला तो ह्याच्या पेक्षा आमी जास्ती करता म्हणून आमी आयज मिटिंगेक आमी आयज चीफ ऑफिसराक आनी सगळ्या स्टाफाक सांगले बऱ्या भशेन सप्तक जावचो. जो हायकोर्टाच्या जजमेंटाच्या उपरांत जी सर्वे जाली म्युनिसिपालिटीची आणि जी लोकांक नोटीस इश्यू जाली ऑन दॅट बेसीस सो माझे वॉर्ड म्हटल्यार जी निवाडे एरिया आसा थंयसरय नोटीस इश्यू जाल्ली आनी जे नोटीसीस इश्यू जाला पळय न्हू तांकां आमी रिप्लाय दिल्ली सो त्या रिप्लायचेर सुद्दां हांव तेंचे कडेन डिस्कस केलें आनी तांकां रिक्वेस्ट केली की तुमी इमर्जन्सीन एक मिटींग ताबडतोब PWD आनी PDA सुद्दां जी कोणाक लागता डिपार्टमेंट तांकां तुमी आपयात आनी ती मिटींग आमी फाल्यां सांजची दवरलेली आसा जेणे करून आमकां मातशें क्लॅरिटी मेळटली की एक्चुअली हे लागता कोणाक ही ऑर्डर कोणाक लागता आनी कोणाक लागना तेचेर आमकां क्लॅरिटी मेळपाक जाय म्हणजे मिटींग